2016 लैंगिक अत्याचार प्रकरणात मंत्री तशेंच पणजेचे आमदार बाबूश मोन्सेराताची निर्दोष मुक्तता. तांचे आड पुरावो नाशिल्ल्यान मेरशेच्या विशेष न्यायालयान दिलो निकाल. जीएमआर परिस्थितीचो फायदो घेवन आक्रमकपणान करतात लॉबी. ते नौदलाचो आस्पाव करपाचो करतात यत्न. मंत्री मॉविन गुदिनोचो सणसणीत आरोप. मजगती मंत्र्याच्यो हालचाली पळोवन दुर्गादासान उक्तायलो दाबोळी बंद जावपाचो भंय. मुरगांवात कळसो नाकाच म्हूण मुरगांवच्या आमदारा सयत लोकांनी भेटयले कळशाच्या कंपनीक निवेदन. 3 दिसां भितर कळशाचें काम बंद करूंक ना जाल्यार कायदो घेतले हातान. थळाव्यांची शिटकावणी. स्मार्ट मिटराचे रिडींग फायदे आनी सगळ्यो गजाली कळ्ळे उपरांत लोक स्मार्ट मिटराक करचे नात विरोध. स्मार्ट मिटर हो केंद्र सरकाराचो निर्णय, गोंय सरकाराचो न्हय, सांगता वीज मंत्री सुदिन ढवळीकार. आनी 11 पुलीस निरीक्षकांची केली बदली. पुलीस खात्यान जारी केलो बदलेचो आदेश. मडगांव, फोंड्या, कळंगूट, मायणा, कुडटरी, साळगांव ह्या पुलीस स्टेशनांचो आसा आस्पाव. आता पळोवयात खबरो विस्तारान. 2016 वर्साच्या लैंगिक अत्याचार प्रकरणात पणजेचे भाजप आमदार बाबूश मोन्सेरात हाचे आड पुरावो नाशिल्ल्यान मेरशेच्या विशेष न्यायालयान निरपराधी थारायला. सुमार 10 वर्सां ही केस सुरू आशिल्ली. निमाणे न्यायालयान दोन्ही पक्षांनी केल्लो युक्तिवाद आनी पुरावे पळयले उपरांत मोन्सेरात हाच्या वटेन निकाल दिलो. मजगती फाटल्या कांय वर्सात ह्या आरोपांक लागून खूब त्रास सोंसचे पडले, पूण भारतीय न्याय वेवस्थेचेर म्हजो पुराय विश्वास आशिल्लो, अशें मंत्री बाबूश मोन्सेरातान सांगलें. 2016 वर्सा एका अल्पवयीन चलयेच्या आवयन ताका बाबूश मोन्सेराताक विकले असो आरोप केल्लो. तशेंच न्हिदेची गोळी दिवन ताचेर लैंगीक अत्याचार केल्ल्याचोय आरोप केल्लो. तेन्ना बाबूश सांताक्रूज वाठारांतलो आमदार आशिल्लो. ह्या प्रकरणांत गोंय पुलिसांनी बाबूशा आड आयपीसीचे कलम 376 आनी पोकोसो कायद्या खाला केस नोंद करून ताका अटक केल्ली. उपरांत जामिनाचेर ताची सुटकाय जाली. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण ह्या प्रकरणांत सुमार 40 साक्षीदारांची गवाय नोंद केल्ली. तशेंच पुलिसांनी 250 पानांचे आरोपपत्र दाखल केल्ले. चवकशे वेळ अल्पवयीन चली 16 वर्सां वयर आशिल्ल्याचें मुखार आयलें. उपरांत गोवा चिल्ड्रन एक्टान कांय कलम काडून उडयले, पूण पोकोसो खाला ही केस चालूच उरली. सुमार 10 वर्सां ही केस न्यायालयांत सुरू आशिल्ली. निमाणे न्यायालयान दोनूय पक्षांनी केल्लो युक्तिवाद आनी पुरावे पळयल्या उपरांत मोन्सेरात हांकां निर्दोश मुक्तता दिली. कितें जालें, 10 वर्सां पयलीं हे रेप केस घाल्ली ताजेर आनी ती कितें आसा, विक्टिमान 6 स्टेटमेंट वेगळे वेगळे दिल्ले. इच स्टेटमेंट आसा तो कॉन्ट्रडिक्टेड the other statement. पयलें म्हणलें ताणें कितें, डिटेल्स ऑफ that केसी. ते पयलें आपूण ताज्या घरा गेल्लें 6 वरांचेर, आपल्याक कितें पिवपाक आनी खावपाक दिलें, आपूण 6 वरांचेर अनकॉन्शियस जालें. दुसऱ्या दिसा आपल्याक सकाळीं 11 वरांचेर कॉन्शियसनस आयलें. मागीर ते तांच्यांनी कॉन्शियसनस म्हणल्यार तांच्यांनी मोबायल चॅक केलो, तर ताजो पिरियड कितें आशिल्लो, she couldn't give a particular date. तिणें कितें सांगलें आपल्याक मार्च टील एप्रील, म्हणजे 61 डेज जाले. 61 डेजान ते खंयच डेट सांगिनाशिल्ले. It is between March to April, which is absolutely absurd. मागीर कितें जालें, तांच्यांनी सगळे 1-2 म्हयन्याचे मोबायल चॅक केले, कारण अनकॉन्शियस मनीस आसा पळय, तो कॉल करूंक शकना, कॉल रिसीव करूंक शकना, मॅसेजी करूंक शकना. एवरी हे फूल पिरियडाक पुलिसांक मॅसेजी, इनकमींग कॉल, आउट गोईंग कॉल रातचे मेळ्ळे. मागीर ते म्हणाले कितें, आपल्याक मागीर 11 वरांचेर सकाळीं शुद्धी आयली. शुद्धी येतकूच मागीर ते कोण जोकिनाच्या घरा गेले. जोकिनाच्या घरा ते सांगता, एज पर इन्व्हेस्टिगेशन फ्रेंडाच्या घरा गेले आनी ते मागीर 7 पावले म्हूण. थंय सगळे कडेन टायमींग कॉन्ट्राडिक्ट जाता. मागीर सगळें कॉन्ट्राडिक्शन ताका विचारतकूच ते म्हणाले ही गजाल घडुकूच ना. लास्टाक तूं पयलें एक सांगता आपूण अनकॉन्शियस, मागीर सबसिक्वंटली स्टेटमेंट आनीक 3 दिता की ना, आपूण शुद्धीर आशिल्लें, आपुणूच वयर गेलें. मागीर तिसरें ताका विचारलें, हें सगळें पयलें कशें सांगलें? तर then she said, I am frank, आपल्याक भायर सुटपाचें आशिल्लें आपल्या घराच्यान, तर आपणें ही स्टोरी तयार केली ते सिरियल्स पळोवन. मजगती फाटल्या कांय वर्सांत ह्या आरोपाक लागून खूब त्रास सोंसचे पडले, पूण भारतीय न्याय वेवस्थेचेर म्हजो पुराय विश्वास आशिल्लो, अशें मंत्री बाबूश मोन्सेरात हांणी सांगलें. First of all, I would like to say I had full faith in the judiciary of our country. Secondly, I have been acquitted of all the allegations made against me by the Honorable District Court. It's been a long wait. It's been 10 years. How each day I have suffered, I know. I would like to thank my family, my friends, and my supporters who stood by me in this difficult time. Bureau report, Gomantak TV. Mopa विमानतळार प्रवाशांचो व्हडलो वांटो महाराष्ट्रांतल्यान येता जाल्यार दाबोळी विमानतळाच्या फुडारा विशीं प्रस्न उप्रासपाक लागल्यात. जीएमआरा कडल्यान आक्रमक लॉबिंग चलता असो गंभीर आरोप मंत्री माविन गुदिनोन केला. नौदलाकूय ह्या वादात ओडून व्हरतात असोय दावो मंत्र्यान केलो. मजगतीं दाबोळी विमानतळ बंद जावपाचो भंय गोवा फॉरवर्डाच्या दुर्गादास कामतीन उक्तायला. गोंयच्या दोनूय विमानतळा भोंवतणी राजकारण परत एक फावट तापत आसा. सध्या मोपा विमानतळार 70% महाराष्ट्रांतल्यान आनी 30% थळाव्या गोंयकार लोकसंख्येंतल्यान येरादारी चलता. चड प्रवासी आकर्शीत करप म्हत्वाचें आसलें तरी हे दाबोळी विमानतळाच्या मोलान येवंक फावना. जीएमआर परिस्थितीचो फायदो घेवन खूब आक्रमकपणान लॉबी करता. खरें म्हटल्यार ते नौदलाचो आस्पाव करपाचो यत्न करतात. ही एक जीएमआराची युक्ती आसा असो आरोप मंत्री माविनान केलो. GMR, taking advantage of the situation, is lobbying very, very hard. In fact, they are trying to take the Navy on their side, and they are trying to tell through the mouths of naval chief and other people that we need it for defense, that airport. So GMR is This trying is to a do that. this is a trick being played by GMR, and I know this, and I know this is happening. That's why I'm saying. That's why we are working very hard, because it is a commitment we have given to the people of Goa. Whether it is previous government, whether it is our government, that is the BJP government, we have given a commitment, and we have to live up to that commitment. मजगतीं गोवा फॉरवर्डाचे मुखेली विजय सरदेसाय हाणें दाबोळे विमानतळ बंद करपाची शक्यताय आसा असो प्रस्न विधानसभेत मांडिल्लो. त्या वेळार मुख्यमंत्र्यान दाबोळे चालूच उरतलो अशें आश्वासन दिल्लें. पूण उपरांत येरादारी मंत्र्याची हालचाली आनी विधानां पळयल्यार दाबोळी विमानतळ बंद करपाचे दिकेन पावलां उबरतात काय असो प्रस्न गोवा फॉरवर्डाच्या दुर्गादासान केलो. तशेंच अशें फुडाराक घडल्यार दक्षिणेंतल्या सगळ्या वेवसायिकांक चड मार बसतलो असोय हुस्को उक्तायलो. 16 जानेवारी 2026 सांजचे 7:30 वरांचेर विधानसभेच्या पठाराचेर आमचे अध्यक्ष आदरणीय बाब विजय सरदेसायान एक रिव्हिलेशन केलें, रिव्हील केल्लें. कितें म्हणून की आमकां सारकें सोर्सांतल्यान कळटा व्हेरी हायस्ट लेवल की जीएमआर जी आहा हाणें कोणा तरी एकट्या रिटायर्ड सर्वींग एडमिरला कोणा तरी धरला आनी एक फायल मूव जाल्या की दाबोळी एअरपोर्ट हो फूल फ्लॅज नेव्ही खातीर दवरचो, जेणे करून सगळे ऑपरेशन्स जे आसा सिव्हील ऑपरेशन हे सगळे हांगा शिफ्ट जातले खंय मोपा. हे आमी विधानसभा पठाराचेर आमचे अध्यक्ष आनी विजय बाब सरदेसायान 16 जानेवारीक एक्सपोज केल्ले. ताच्या नंतर त्या वेळे नंतर उलयताले मान्य ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर जे थंयचे स्थानीक आमदार आसा दाबोळीचे, उठून सांगले की तूं उलयता तें सारकें. मान्य मुख्यमंत्र्यान एश्युरन्स दिली on the floor of the house की डिफेन्स मिनिस्टरान सांगला की दाबोळी म्हणटा बंद जावचो ना. पूण इतलें आसतना मंत्री सरकारान मंत्रीच राज्यसभेच्या खासदारा बरोबर वचून काल परते दिल्ली मेळ्ळे आनी हातून एक स्पश्ट जाता की मंत्री स्वता पॅनीक मोडार आहा, म्हणजे कितें तरी हाजे भयंकर मुखार घडला ह्या प्रकरणान, नाजाल्यार मंत्री सुद्दां स्वता इतलो हातपांय धडचो नाशिल्लो ह्या बाबतींत. सो हातून एक स्पश्ट जाता की बाब विजय सरदेसायान जे सांगिल्लें की सावथ गोवा जो दाबोळी एअरपोर्ट आहा हो बंद करपाचो एक षडयंत्र चालू आहा, which will hit the economy of the South Goa, which will hit and impact the tourism in the entire South Goa belt. हे करूंक दिवंक जायना. हांगा जर डबल इंजीन सरकार आसा आनी डबल इंजीन सरकार आसतना जर एश्युरन्साचेर दिता ऑन the floor of जर ताजेर जर पाळपाचें जर हें जायना, कितें डिसिजन जायना, जाल्यार ही एक दुर्दैवाची गजाल आसा. आनी हातून आतां मंत्री स्वता येवन आतां जेन्ना आमी जे आमच्या अध्यक्षान जे सांगिल्लें जीएमआर हें करूंक सोदता म्हणून ताजो तो एन्डोर्स करता आतां आनी पॅनीक मोडार वचून सारको सांगता which which something serious is going on and there is a serious move to shut down Dabolim. I think it is time for everyone to stand united to protect Dabolim. कारण ना जाल्यार दक्षिण गोंयचे जे टुरिझम आसा, दक्षिण गोंयचे इकॉनॉमी आसा ती बंद पडपाक वेळ लागची ना. Bureau report, Gomantak TV. मुरगांवांत जावपी कळशाचें प्रदुशण थांबोवपा खातीर मुरगांवच्या थळाव्या सयत आमदार संकल्प आमोणकारान कळशाच्या कंपनीक 3 दिसांचो अल्टिमेटम दिलो. 3 दिसां भितर कळशाचें काम बंद जावंक ना जाल्यार थळाव्या सयत पोर्ट बंद उडयतले अशी शिटकावणी थळाव्यांनी दिली. ह्या प्रदुशणाक लागून लोकांच्या भलायकेचेर परिणाम जावपाक लागला, देखून थळाव्यांनी कळशा आड मुरगांवांत आंदोलन सुरू केलें. आमदार जावन 4 वर्सां जाला, लोकांनी हांगा 15-15 वर्सां काडली तेन्ना कोलाच्या बाबतींत कांयच उलोवना. आतां झोपी गेलेला जागा जाला. आनी आयज ते म्हणटा कोल आमी काडुया. कोल केन्ना काडटलो? जेन्ना तुमी लोकांनी आपल्याक सपोर्ट करूंक जाय, तुमी या आपल्या कडेन, तेन्ना आमी करुया. म्हणल्यार ती कितें आयती पोळी भाजून खावपाक सोदता, हें चालू आसा. सो हांव तेच्या बाबतीन चड उलोवपाक उलयना. आयज आमी मेमोरंडम दिला आनी हांव तुमकां सगल्यांक उतार दिता. मेमोरंडम दिला तेजेर हांवें मेन्शनूय केला आनी तांकां सांगलावूय, चडान चड 3 दिसाचो टायम दिला. 3 दिसाचो टायम दिला. 3 दिसा भितर जर हे पोल्युशन हो वास जर हे कंट्रोल करना जाल्यार हांव तुमकां सांगता, जो तुमकां आयज हांवें आडयला भितर घुसपाक, फुडल्या 3 दिसा भितर आमी भितर घुसतले, भितर घुसतले. एजिटेशनाक आमकां जेन्ना आमदारान काल आपयलो म्हणून आमी आयज येयले. खंय तरी बऱ्या कोसाक जेन्ना आमकां आमदारान आपयलो, खंय तरी पोल्युशन कंट्रोल ना आनी खंय तरी वास मारता. ही खरी गजाल, वास मारता, पण तो वास खंय मारता म्हणून आमी आयज तांकां मेमोरंडम दिवपाक येयल्ले. आनी आमदारान जशें उलयले, 3 दिसाचो टायम दिला, नाजाल्यार ते गेट मोडून पसून भितर वचूंक शकता बी लोकांक आमच्या घेवन. पूण हांव आमच्या एज अ चेअरपर्सन हांव एक ताबडतोब एक स्पेशल मिटींग घेवन हेच्या बद्दल हांव सगळ्या कावन्सिलरांक सांगता, आमी सगळे एकजूट रावन आमच्या आमदारांक आनी आमच्या दोगांय बाकीच्या एमएलएंक, कित्याक एमएलए म्हाका तिगूय लागता, पूण सगळ्यांक घेवन तर आमी एजिटेट केलें जाल्यार खंय तरी हेची सुटका जातली. कळ्ळें न्हू? खंयच्याच जाग्याचेर आमी पॉलिटिक्स करूं नाका, आमी सगळे एकत्र रावया. कोणूय आसूं तो ताका सपोर्ट करुया. इलेक्शनाचें हें पळोवया नाका, इलेक्शनां येतलीं वयतलीं, हांवें आत्तांच सांगलां, आमी सगळे एकठांय रावया. आनी हें जेन्ना कोल पोल्युशन जेन्ना आमचें कंट्रोल जातलें तेन्ना आमकां खंय तरी लोकांक तरी बाबा बरी साथ दिवपाक मेळटली. कोल पोल्युशन जाता कारणाक लागून आमी हांगा मेमोरंडम दिवपाक येयलेले आसा आनी हे मेमोरंडम दिवपाक लागून आमकां आमच्या मुरगांवच्या आमदारान स्पेशली इन्वायट केलें, म्हाका चेअरपर्सन आनी कावन्सिलरांक इन्वायट केलें म्हणून आमी हांगा येयले आनी मेमोरंडम आमी ताका दिवपाक येयलेले आसा. आयज आमी ज्या फोर्सान येयलेले आसा त्या फोर्सान तुमकां पळोवंक शकता की आमी एनी टायम फोडून भितर वचूंक शकतले. भितर तेंच्यांनी एक सेक्युरिटी गार्ड बी दवरलेले आसा, काडून दवरलेले आसा. पूण तुमकां सांगूंक सोदता हांव, ह्या मेमोरंडमान ह्या एजिटेशनान ते क्लियर 3 दीस दिल्लेले आसा. क्लियर 3 दिसान समज जायना जाल्यार तिसऱ्या दिसा आमी हांगा सगळ्यान येतले. आनी तुमच्या माध्यमांतून हांव आव्हान करता, रिक्वेस्ट करता, जे कालूय जे कोणी प्रोटेस्ट केलेलो तेंच्यांनी हांगा येवपाचो आनी ह्या हेका आमी स्वताहून वचून बंद करपाक जाय. रिक्वेस्ट करता, तुमी जॉयन जायात. तांणी एक मेमोरेंडम सबमीट केला अडानी कंपनीक आनी they have given a deadline of 3 days time. आनी एज अ गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी तांणी आमकांय बी एक मेमोरेंडम सबमीट केला, तो आमी we will forward it to our higher authorities. बदलत्या जिणेच्या पद्दतीक लागून तशेंच वाडपी तणावा खातीर तरणाटे पिळगेक मानसीक अडचणींक तोंड दिवचें पडटा. देखून राज्य सरकारान प्रशिक्षीत मनसोपचार तज्ञांचें नेमप गरजेचें आशिल्ल्याचें मंत्री विश्वजीत राणेचें म्हणणें. हाचे वांगडा कॉल सेंटर अदीक कार्यक्षम आनी गांवगिऱ्या वाठारांनी समुपदेशन सेवा पावोवपाची गरज आसा अशेंय मंत्र्यान सांगलें. Depression or mental health well-being and the initiatives that have been taken today in the country by the Honorable Prime Minister, and where a lot of priority and lot of support is being given to these type of initiatives. And for one, we are very happy Professor Patel is with this association and this relationship with Sangath. What I was just mentioning is Monica is here, who is known to me from time I have been a child. My childhood friend, and means much when we were, is that what depression is and how do you deal with that word depression. It's not only just depression. There are many people in the audience here who may have still not reached to the counselor. There may be so many people here who may not be in a position to even express what they're going through. Actually, I always tell the people and all of you, I just want you to know that this is something that is very, very, very important. It is something, you know, the community, not only the community or organizations like Sangath, but it's also the government that has to play a very proactive role in today's times. I was just asking Professor Patel, is, you know, with the community people, the community helpers or Sangatis, whatever you call them, their role is very important. Just now somebody just mentioned, if you give us a little bit more financial backing from the state, perhaps we'll be in a better position to do a better job. It's very important. We spend so much money, and this is not just you know, just allocation of funds, or this is just a program where we are going to talk about mental health and wellness, or this is something where we are only going to talk about what Professor Vikram Patel has just mentioned to us and our association. It can, in some cases, it can consume you worse than any kind of a deadly disease that you allopathically try to define. Because then if you're not able to find a solution to that, it consumes a particular patient. And we don't want that to happen. We want to strengthen the community. Mental health and wellness is something that is very important. Smart meter गोंयांत खंयच बसोवंक ना म्हणून ताका विरोध जाता. स्मार्ट मिटर बसयले उपरांत मिटर रिडींग, ताचे फायदे आनी सगळ्यो गजाली लोकांक कळ्ळे उपरांत लोक स्मार्ट मिटराक विरोध करचे नात अशें वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार सांगता. स्मार्ट मिटर आतां सरकारी कार्यालय, उद्देगीक वाठारांत सुरू जाल्या. ताचे उपरांत घरगुती वापरा खातीर सुरू करतले. सगळ्यांनी सहकार्य करपाक जाय. स्मार्ट मिटर हो केंद्र सरकाराचो निर्णय, गोंय सरकाराचो न्ही अशेंय मंत्री सुदीनान सांगलें. स्मार्ट मिटर गोंयांत खंयच बसोवना म्हणून ओपोज जाता. एकदम बसयले म्हणटकच ओपोज जावचें ना म्हणटा तूं. बसयले नंतर जेन्ना ताचो सगळे स्मार्ट मिटराचे रिडींग, स्मार्ट मिटराचे सगळे गोश्टी लोकांक कळ्ळे नंतर लोक ताका ओपोज चालू जाल्या. ते सगळे सरकारी ऑफिसां आनी इंडस्ट्रियल एरिया, त्या नंतर आमी सर डोमेस्टीक चालू करतले. इंडस्ट्रियलिस्ट कॉपरेट करता ताका. सगळे कॉपरेट करपाक जाय. हो जो डिसिजन घेतला तो गोवा गव्हर्मेंटाचो डिसिजन, सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो decision. It is all over India. Yeah, if you want good service, then that should make some good investment in everything. Infrastructure developing in any department is very good. आतां गुड सर्वीस ना सर ते आतांचे मिटरां आहात ती. हांव तुका तें सांगू शकना. स्मार्ट मिटर हे सेंट्रल गव्हर्मेंटांनी इम्प्लिमेंट केल्लें आसा आनी त्या प्रमाणे जीईआरसीच्या नॉर्म्स प्रमाणे आमकां ते तुमी लोकांक अवेरनेस करतले जे स्मार्ट चालू आसा. मिटराचेर? अवेरनेस चालू आसा आनी जाय जाल्यार आमी अवेरनेस करतले. पुलीस खात्यान परतून 11 पुलीस अधिक्षकांची बदली केल्या. हातूंत मडगांव, फोंड्या, कळंगूट, मायणा कुडतरी, साळगांव ह्या पुलीस स्टेशनांचो आस्पाव आसा. पुलीस खात्यान हे विशींचो आदेश जारी केलो. जारी केल्ल्या आदेशा प्रमाण पुलीस निरीक्षक अरुण गांवस देसाय हांची मडगांव पुलीस स्टेशनात, कपिल नायक हांची मायणा कुडतरी, लक्षी आमोणकर हांची कळंगूट पुलीस स्टेशनात, मोहन गावडे हांची फोंड्या पुलीस स्टेशनात जाल्यार दिनेश गडेकर हांची साळगांव पुलीस स्टेशनात बदली केल्या. पुलीस खात्यान आयज 11 पुलीस इन्स्पेक्टरांची ट्रान्सफर ऑर्डर काडलेली आसा. तितून भितर एक जी आसा ती लेडी पुलीस इन्स्पेक्टर आसा आनी 10 जे आसात ते पुलीस इन्स्पेक्टर आसात. जाल्यार आतां हे खंयचे खंयचे आसात ते पळोवया आमी. अरुण गांवस देसाय हो मायना कुर्तोरी पुलीस स्टेशनार आशिल्लो, ताका मडगांव टावन पुलीस स्टेशनार व्हेला. तसोच कपिल नायक जो एसीबी विजिलन्सान आशिल्लो, ताका मायना कुर्तोरी व्हेला. सुरज सामंत मारगांव पुलीस टावन पुलिसान आशिल्लो, ताका टीएसी पेंजीम व्हेला. तसोच विजयनाथ कवळेकर हो पोंडा पुलीस स्टेशन आशिल्लो, ताका सेक्युरिटी युनीट पणजे व्हेला. तसोच मोहन गावडे जो सेक्युरिटी युनीट पणजे आशिल्लो, ताका पोंडा पुलीस स्टेशनार व्हेला. तसोच मिलिंद भुईंबार, तशेंच मिलिंद भुईंबार हो जो आसा तो सालिगांव पुलीस स्टेशनार आशिल्लो, ताका पणजे हेडक्वॉर्टरान हाडला. तशेंच दिनेश गडेकर हो पेंजीम हेडक्वॉर्टरान आशिल्लो, ताका सालिगांव पुलीस स्टेशनार व्हेला. तशेंच लक्षी आमोणकर हो क्रायम ब्रांच रायबंदर आशिल्लो, ताका कलंगूट पुलीस स्टेशनार व्हेला. परेश जी नायक हो कलंगूट पुलीस स्टेशनार आशिल्लो, ताका क्रायम ब्रांचान हाडलेलो आसा. आनी तसोच नेथन डी आल्मेदा हो फातोर्डा आशिल्लो, फातोर्डा पुलीस स्टेशनार आशिल्लो, ताका सेक्युरिटी युनीट पणजे हाडलेलो आसा. जी लेडी पीआय आसा ती सुवर्णा तालगांवकर, ती वुमन पीएसान आशिल्ली, तिका जीआरपीन ट्रान्सफर केल्ली आसा. सो अश्यो ह्यो 11 जाणाच्यो बदली पुलीस इन्स्पेक्टरांच्यो जाल्ल्यो आसा. आयची ही बातमी अशी आसा. अश्योच बातम्यो पळोवपा खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. कर थिये 75 प्लॉट्स येवपाचे आसात. ह्या प्लॉट्सा वयल्यान थियेचे आजी माजी आमदारां मदीं आरोप प्रत्यारोपाचें राजकारण सुरू आसा. मजगतीं, हें प्लॉटिंग बेकायदेशीर आसून हे प्रकरणात संबंदीत अधिकाऱ्यांक एफआयआर नोंद करपाचे निर्देश दिल्ल्याचे नगर नियोजन मंत्री विश्वजीत राणेन सांगलें. थिये प्रस्तावीत 75 प्लॉट्स येवपाचे आसात आनी थंय वचपा खातीर गांवांतल्या 3 मिटराच्या रस्त्याचो वापर करतात. होच विशय घेवन मंगळारा थियेचो आदलो आमदार किरण कांदोळकरान टीसीपीत कागाळ दाखल केल्ली. ते वेळार हो विशय तुमी मंत्री निळकंठ हळर्णकारा कडेन घेवन वचूंक ना काय म्हूण पत्रकारांनी किरण कांदोळकराक प्रस्न केल्लो. तेन्ना किरण कांदोळकरान सांगिल्लें की लोकांक आमदार मेळना म्हूण ते आपल्या म्हऱ्यान आयल्यात. आमचो आमदार लापता आशिल्ल्याचें विधान किरण कांदोळकरान केल्लें. ताच्या विधानाचेर आतां मंत्री निळकंठ हळर्णकारान जाप दिल्या. किरण कांदोळकार मारून न्हिदता, तो सकाळीं 11उठ्ठा. वेंचणूक लागीं पाविल्ल्यान ह्यो सगळ्यो हालचाली सुरू आशिल्ल्याचें निळकंठाचें प्रतिउत्तर. आमची अपेक्षा आमच्या आमदारा कडसून कांय ना. थिवेकार सगळे वाजेल्ले आहा. थिवेकार ताका कसलो प्रश्नय करूंक वचना म्हणून ते म्हाजे कडेन येयले. जालो तो तेच्या नशिबान. आतां फुडें कितें तें पळोवया, फुडें जावचो ना. आमदार ना म्हणून ते म्हाजे कडेन येयले न्हू. आमदार गावना तांकां, आमचो लाभ आहा आमदार थिवेचो. इम्रान कांदोळकराक विचारूंक जाय. तुवें विचारलां तेका प्रोजेक्ट येता, प्रोजेक्ट जागो पळय प्लॉट बा ते म्हाका 10, 12, 15 वर्सां जालीं त्या लोकांची शेल्डी घेवन पळोवंक जाय. आतां तो हांव न्हिदला म्हणटा पळय, तो आतां उठला. रातचें कितकें मारलेलें आनी ते 11 उठता तशें तो प्रोजेक्ट आतांचो न्हू, ते 10, 15 वर्सां लोक ते तसो चालूच आहा. ते लोकांनी हे लोक आतां इलेक्शनाच्या माध्यमान चालू आहा. मजगती हे प्लॉटिंग बेकायदेशीर आसून ह्या प्रकरणात संबंदीत अधिकाऱ्यांक एफआयआर नोंद करपाचे निर्देश दिल्ल्याचे नगर नियोजन मंत्री विश्वजीत राणेन सांगले. कांदोळकर एक्स एमएलए. हय सारकें, तें इल्लिगल आहा. कोणी उठोन आयज इल्लिगल करपाक लागले. एफआयआर लॉन्च केल्या ऑलरेडी, एफआयआर सांगले आमी, खबर ना म्हाका. Bureau report, Gomantak TV. Goa डेअरीच्या दूद उत्पादकांनी बुधवारा अध्यक्ष पराग नगरसेकर हांकां निवेदन दिलें. दूद खरेदी दरांत वाड करपाची मागणी अखिल गोवा दूद उत्पादकांनी केली. गोंयचें दूद 10 रुपयांनी जाल्यार म्हशीच्या दुदांत 15 रुपयांनी वाड करपाची मागणी तांच्यांनी केली. शेतकऱ्याक वाऱ्यार सोडला, अक्षरशः वाऱ्यार सोडला. देड आमकां 9 म्हयने जाले अजून इन्सेंटीव मेळूना. आनी तुमच्या लक्षान हाडून दिता हांव, आमचो दुदाचो प्रोडक्शन खर्च जवळ जवळ 45 ते सॉरी 55 रुपयाच्या आसपास आसा. आनी गोवा डेअरी आमचे कडल्यान, सुमूल आमचे कडल्यान 32, 33, 34 ह्या रुपयांनी दूद घेता. म्हणजे उरलेले जे आसा ते पयशे गव्हर्मेंटा कडल्यान आमकां मेळूंक जाय. ते बरे बरोबर ना. आतां तरी सुद्दां हे जे पयशे आसा ते मेळपा खातीर आमकां 9 म्हयने, 9.5 म्हयने वाट पळोवची पडटा. अजून मेळूं ना, म्हाका मेळूं ना. आठवडो सुमार दिला. आठवड्यान आमी तांकां कळयतले कितें कशें वाडोवपाचें, कॅल्कुलेशन कशें कितें करपाचें. डिमांड्स कितें तांचे डिमांड ते काव मिल्का म्हणटा ते मिनिमम 10 रुपया आनी बफेलो मिल्क हो तांचो डिमांड आहा 15 रुपया. आमकां आतां बसोवचें पडटलें कशें कितें कशें दिवपाक मेळटा तें. पॉसिबल ना कितें दिवपाक? ना, इतलें पॉसिबल ना, पूण तरी सम सिग्निफिकंट कांयच आमी दितले. राज्य वेंचणूक आयोगान महापालिका वेंचणुके खातीर प्रभागांच्या आरक्षणाची घोशणा मंगळारा केल्या. हाका लागून महापौर रोहित मोन्सेरात, उपमहापौर संजीव नायक, आदलो नगराध्यक्ष उदय मडकयकार, सुरेंद्र फुर्तादो ह्या सारक्या दिग्गजांची विकेटी पडल्यात. तशेंच कांय नगरसेवकांक उमेदवारी मेळची ना अश्योय वावड्यो पातळ्ळ्या. राज्य वेंचणूक आयोगान महापालिका वेंचणुके खातीर प्रभागाच्या आरक्षणाची घोशणा मंगळारा केल्ल्यान बरीच खवदळ पातळा. फाटल्या वेंचणुकेत मडकयकाराचो वॉर्ड नंबर 14 उक्त्या वर्गा खातीर आशिल्लो, आतां तो ओबीसी खातीर राखून दवरला. जाल्यार फुर्तादोचे उक्तो वॉर्ड नंबर 6 लेगीत हे खेपे ओबीसी खातीर राखून दवरला. देखून दोगांकय वेंचणुकेच्या मळार प्रवेश करपाचे आसल्यार तांकां हेर वॉर्ड सोदचे पडटले. आयोगान जाहीर केल्ल्या आरक्षणा प्रमाण फाटल्या वेंचणुकेत रोहित मोन्सेराताचो तिसरो वॉर्ड उक्तो आशिल्लो. हे खेपे तो वॉर्ड ओबीसी बायलां खातीर राखून दवरला. देखून रोहित मोन्सेराताक लेगीत लागसरच्या उक्त्या वॉर्ड क्रमांक 4 वयल्यान वेंचणूक लडोवची पडटली. फाटले वेंचणुकेत वॉर्ड नंबर 4 बायलां खातीर राखून दवरिल्लो. आदली महापौर आनी बायल नगरसेवक कार्लिनो पो ही थंय सहजपणान वेंचून आयली. तिच्या जाग्यार आतां रोहिताची उमेदवारी निश्चित जातली अशी वावडी पातळा. मोन्सेरात गटाचो कट्टर वांगडी मानपी नगरसेवक शुभदा शिरगांवकाराचो 5वो बायलांचो राखीव वॉर्डय आतां ओबीसी खातीर राखून दवरला. सगळ्यात म्हत्वाचें म्हळ्यार 2021 वर्साचे वेंचणुकेत पयलो वॉर्ड उक्तो दवरलो. थंय अपक्ष उमेदवार आनी आदलो नगरसेवक नेल्सन काब्राल हाणें जैत मेळयलें. हो वाडो आतां अनुच्छीत जातीच्या बायलां खातीर राखून दवरला. हाचे भायर आमदार बाबूश मोन्सेरात हांच्या आदारान आदी महापौर जाल्ल्या सुरेंद्र फुर्तादोन हे खेपे फाटल्या वेंचणुकेत विरोधी पक्षाची भुमिका केल्ल्यान आनी नगराध्यक्षा कडेन थेट झगडून घेतिल्ल्यान हे हारी खातीर व्हड मोल फारीक केल्लें दिसता. कारण फाटल्या वेंचणुकेत उक्तो आशिल्लो ताचो वॉर्ड नंबर 6 आतां ओबीसी खातीर राखून दवरला. इतलेंच न्हय तर ताची घरकान्न रूथ फुर्तादोचोय 9 नंबराचो वॉर्ड बायलां खातीर राखून दवरचे बदला उक्तो केला. पालिका महामंडळाच्या नव्या आरक्षणा उपरांत राजकीय मंडळात बोवाळ जाला. तसोच मोरजकर आनी चोडणकराचो हुस्कोय वाडला. निलेश मोरजकर 19व्या वॉर्डात काम करतालो, पूण तोच वॉर्ड बायलां खातीर राखून दवरिल्ल्यान आतां उमेदवारी ताच्या बायले कडेन वचपाची शक्यताय आसा. दुसरे वाटेन शुभम चोडणकराचो 20 नंबर वॉर्ड जो आदी ओबीसी खातीर राखून दवरिल्लो तो आतां उक्तो जाला. घडये ताका उक्त्या वॉर्डांतल्यान वा 21व्या वॉर्डांतल्यान अर्ज दाखल करचो पडटलो. तो वॉर्ड ओबीसी खातीर राखून दवरिल्ल्यान थंयच्या सद्याचे नगरसेवक मनीषा मनेरकाराचोय हुस्को वाडला. अचकीत जाल्ल्या नव्या आरक्षणाक लागून आशेन आशिल्ल्या लोकांचेर सद्या ताण वाडला. येवपी वेंचणुकेंत कोण खंयच्यान लढयतलो हाचेर सगळ्यांचेच लक्ष आसा. गोंयांत राज्य वेंचणूक आयोगान सगळ्या 11 नगरपालिकांच्यो वेंचणुको मे म्हयन्यांत एकठांय घेवपाचो विचार केला. कारण कांय नगरपालिकेचो कार्यकाळ एप्रिलांत आनी मे म्हयन्यांत सोंपता. दिवचल, पेडणे, वाळपय, कुंकळे, कुडचडे, काकोड्या आनी काणकोण वेंचणुको मार्च 2021 तर म्हापसा, मडगांव, केपें, सांगें आनी मुरगांव हांचे वेंचणुके खातीर एप्रील 2021 जाल्ली. एसआयआर आनी अधिसुचोवण्यो पुराय जाले उपरांत भारतीय वेंचणूक आयोगान उजवाडिल्ल्या नव्या वेंचणूक वळेरे प्रमाण 11 थळाव्या नागरी संस्थेची वेंचणूक जावपाची शक्यताय आसा. मजगतीं, आपूण पुरायपणान वेंचणुकेक सज्ज आसा, तशेंच आपली 30 सिटां वेंचून येतली अशें ठामपणान आमदार बाबूश मोन्सेरातान सांगलां. तशेंच ह्या वेंचणुकेंत 50% नवे तरणाटे पिळगेची उमेदवारी पळोवपाक मेळटले अशी म्हायती दिली. तशेंच उत्पल पर्रीकाराचेरय ताणें उलोवप केलें. पळयात. Now got up, our candidates are basically ready. I will finalize with the party. Once I discuss with the party in 2 days time, I will basically I will basically announce the names. So your party candidates are almost My ready. party, I got 2, 3, 4. कितले न्यू कॅन्डिडेट आसतले ह्या फावटी आनी पोन्ने कितले फावटी रिटायर जाता? Percentage At least 50% at least should be there, no? New 50% new. Youth. सगळे युथूच आहा आतां. No, but any 50% retire म्हणटा तूं आतां? We will be phased off, no? So we need to get new blood in. So any reason 50% phased off? What is that? Any reason? Baba, नया No, chances. other people should be given a chance. Babush, Utpal is putting there his panel. Any impact will be there? Baba, you just tell me one time. Last time, who is, you have been following this election? Last time, were you there? Okay, last time also they have. That's the reason I'm asking. You are asking me question when you don't know the answer. So then last time also his panel was there. This time also he's there. So it's fine. We are fighting everyone. It Congress, makes no Congress difference. is giving the support. Baba, see, I don't know about Congress. Everyone is free basically to put their candidates. So it is free for them to contest. It is, I believe, and I have got a confidence. I have got a confidence. Why I am talking about this confidence? I have got a confidence because I have got the support of the people that we are going to get all 30 out of 30. Bureau report, Gomantak TV. खाजन शेतां, भाटां आनी हेर जमनी गोंया भायल्यांक विकपाक बंदी आशिल्लो कायदो सरकारान करचो. खाजन जमनीत कॉन्क्रिटाचें एकूय बांदकाम येवपाक दिवचो ना अशी शिटकावणी सरपंच रॉबर्ट फर्नांडीसान दिली. पळयात. कितें म्हणटा? तूं केन्ना पासून शेत करता? केले आज्या फाटल्यान बाबान केले आनी तेंच्यांनी मागीर ते कूळ उडयता बाबान आमच्या केस घातली कित्याक ते च्या तितले वर्सां करता आनी ते आतां तेंच्यांनी जर कूळ उडयले जाल्यार आमी फुडें कितें करतले? परत आमी केस घालून ते शेत आतां करता. आतां बाबा फाटल्यान हांव चलयता केस ती. शेत तुमी गेल्या वर्सा केल्यात न्हू? आमी चालू धा वर्सां चालू धा गिमान आमी हळसाणो घालता, पावसान शेत उगता. तुमकां आतां ही जमीन विकतना कोणी कॉन्टॅक्ट केल्लो? कोणीच कॉन्टॅक्ट करूंक ना आमकां जमीन विकतना. मागीर आतां फुडें कितें करतले तुमी? फुडें आतां आमी केस चालूच दवरतलो कित्याक नाजाल्यार आमकां न्याय मेळचो ना. न्याय मेळांक जावो म्हणून आमी केस चालू दवरतलो ती. आतां आमी ही सगळी जागा पळयली, खाजन लँड म्हणटा ती, तेचे देगेक न्हंय आसा, मागीर दर्यो मेळटा, सीआर झेटान एरिया पडटा आनी हांगाशी खुबशीं झाडां, तितून मँग्रोजूय झाडां आसा, ही कापली. आतां तुमी फॉरेस्टाक बी कळयलें? सर, पयले सुवाती सांगपाचें म्हणल्यार ताचें कंप्लेन काल लेट पावलां. आयज तेचें ऑफिशियली रजिस्टर्ड जालें. सो काल हांवें ताका रिक्वेस्ट केलो की आयज रजिस्टर करुया. आनी हो जो सर्वे नंबर आसा 289/7 हो सर्वे नंबर आतां तुमकां हांवें दाखयलें. मोर दॅन 50% प्रॉपर्टी हे मॅनग्रोव्स आनी हे बायोड हें तुमी पळयता सगळें. हे जे पळय सगळें हें सगळें वॉटर बॉडीज, सगळें हिंगा उदक इतलें मेरेन येतालें. आतां ही इतलीं झाडां जी दिसता तेजी अर्दी काबार केली, अर्दी उडयली. ह्यो राशी तुमकां दिसतात. हे 4-5 दीस म्हाका दिसता फाटीं काम चालू आसलें. ते म्हाका ना फास्ट केले हेंच्यांनी, 4 मानाय घालून 4 फास्ट केले. मिशिनां घालून सामकें फूल स्पिडीन काम चालू जालें. आनी Continue हें काम चालू. करता आसतना आमी नको, आमी एक सुरेश गोवेकर हा पळय ताचेर आमी एफआयआर येवन गेला, घालतले तो येवन गेला, आनी बाउंड्री तोच आमकां दाखोवन. सांगतलो की हो हरियाणाकारान केलां काय देशप्रभूंनी केलां तें. ताचेर सून आमी फुडलें काम चालू दवरतले आनी दुसऱ्या डिपार्टमेंटाक आयज आमच्यो कॉपीज ऑफिशियली वयतल्यो. आनी मातशें मिडियांनी आमकां कॉपरेट करचें. हें इतलें आतां डिजास्टर जाता जाल्यार फुडें कितें जातलें? हांवें पयलेंच सांगलेलें, हे हरियाणाकार हिंगा शेतलां येवंक नात, ना म्हणून बिचार व्हडीं ओडपाक येवंक नात. हे आमचें डिजास्टर करतले, काबार करतले. ताका लागून हांव आजून हात जोडून मागता सीएमाशी आनी आमचे गोंयचे एनजीओज तांणी हातूंत दखल घेवची. हें जें कशे भाशेन डिजास्टर केलां पळय, ही टोटल ग्रिनरी आसली, टोटल तुमकां आतां हांव दाखोवंक शकता, तुमी पळोवंक शकतात. आनीक नाच म्हणल्यार हजारा वयर भितर उरलां, अर्दें काबार केलें, अर्दें आनीक उरलां. तें अर्दें तरी सेफ करपाचें ही म्हाजी मागणी. खाजन लँड प्रोटेक्ट करपाचें काम हांव करतलो. सरपंच आसतना म्हणून न्हू, नाय पासून सरपंच वो मेंबर पासून ना आलो न्हू, हे प्रॉपर्टी खातीर इकडे हे हेंकांय न्याय मेवचो आनी ते खाजनूय प्रोटेक्ट जावचें. कित्याक टोटल बेल्ट जो रिवर बेल्ट आहा पळय, आमची बायोडायवर्सिटी जें आसा तें लागलें आसा, एनडीझेड म्हणून लागलें आसा. जाल्यार तातूंत जेन्ना ही प्रॉपर्टी डिवलप जातली, हे जेन्ना हरियाणाकार घेतले ते खाजन डेफिनेट काबार करतले. ते काबार करप हें येदें व्हडलें खाजन 2-1 हजार स्क्वेअर मिटर जर नश्ट जालें जाल्यार आनी बायोडायवर्सिटी उरतली? हें म्हाका सरकारा एकूच विनंती, हे जेन्ना आमचे लोक घाम काडून शेत करतात आनी इतले त्रास काडून आयज मेरेन करतात, आमचे शेतकारी चड उरोंक नात, जाय त्या जाग्यार पडींग पडलेले आसा. जाल्यार असल्या मनशांक सपोर्ट करचे, हाका न्याय मेवचो आनी उरलेलें जें कितें आसा, जें नेचर आमी म्हणटा मॅनग्रोव्स आनी कितें आहा पळय तें प्रोटेक्ट. सकाळच्यो खबरो हे बुलेटीन हांगाच सोंपता. हांव समिता तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. This is my life. मेरी मजबूरी ये है कि मुझे रोज सेट पे आना पड़ता है और with Parul University's online program, you can study anytime, anywhere.